नमस्कार. आता आम्ही असा कुरचडे मतदारसंघाच्या शेळवणा बागा हांगसर आसा आणि खास करून हांव तुमकां दाखोवपाक सोदतां की बागा हांगसर एक मसणेचें उजघाटन आसा. ही मसणीचें उजघाटन म्हणजे इतलेंच की ह्या मसणीचें रिनोवेशन केल्लें आसा आणि हें रिनोवेशन करून काय बरें काम जें आसा तें तुमी पळोवपाक शकता. हें ZP फंडांतल्यान जाल्लें आसा आणि ZP फंडाच्यान म्हणजे तुम्ही जाणाच आसतले की कुरचडेचो जिल्हा पंचायत सदस्य सिद्धार्थ गांवस देसाय आणि तेणें आपल्या टर्मा भितर अनेक कामां अशीं केल्लीं आसा आणि ती मेन टिकाऊ कामां. सो ह्या कामाचें आतां जें हांवें आतां तुमकां सांगलां त्या भशेन जी मसणीचें रिनोवेट केल्ली मसण हेजी आतां उजघाटन जावपाचें आसा आणि थोड्याच वेळान हांगसर कुरचडेचो आमदार निलेश काब्राल जो आसा हो हांगसर येवपाचो आसा. तेज्या उपरांत सविस्तर म्हायती जी आसा ह्या मसणीचें रिनोवेट करपा खातीर कितलो खर्च येयलो, कितें कितें काम जालां हें आमी म्हायती फुडल्या व्हिडियोन तुमकां दाखयतले. सो पळयत रावात. आवाज तुमचो आमचो. हांव नंदेश सावंत देसाय, कुरचडे.